Hello students, in this video we will see question of 2 marks from the unit probability for the class 10. Okay, so here given a bag contains 15 red balls, 18 black balls and 17 white balls. A ball is drawn out of the bag at random. What is the probability that ball drawn is? So आमकां probability find out करपाक जाय जाल्यार आमी आतां पळय क्वेश्चन आन्सर कितें दिला फर्स्ट white ball जर रिमूव केलो फ्रॉम द बॅग जाल्यार कितली पॉसिबिलिटीज आसतली ओके सो probability कितली आसतली आणि सेकंड जो आसा तो नॉट अ रेड बॉल सो फर्स्ट सदांच पळयात कितें इन्फॉर्मेशन गिवन दिल्या इट इज रिलेटेड टू द बॉल्स सो हांगासर डिफरंट कलर्स दिल्या ऑफ द बॉल रेड ब्लॅक आणि व्हाईट रिलेटेड सो फर्स्ट आमी बरयतले टोटल नंबर ऑफ बॉल्स कितले आहा ते सो टोटल नंबर ऑफ balls okay so first 15 red balls asas 18 black balls asas आणि 17 white balls असा सो हे टोटल करून कितलो येतलो 18 आणि 15 कितले 33 आणि 17 सो टोटल कितले बॉल्स जाले 50 बॉल्स जाले आता आम्ही फर्स्ट फाइंड करले प्रोबेबिलिटी ऑफ फॉर्म्युला हांगासर असो बरयात प्रोबेबिलिटी ऑफ व्हाईट बॉल्स इक्वल टू नंबर ऑफ white ball divided by total number of balls. So हांगासर नंबर ऑफ व्हाईट बॉल कितले आसा हांगा पळोवंक शकता तुम्ही कितले आसा 17 ओके हांगा 17 अपॉन टोटल नंबर इतलो 50 सो हांगासर डिवाइड जावचो ना सो हेची प्रोबेबिलिटी 17 अपॉन 50 जातलो डिवाइड जायना ते एज इट इज दवरात आणि नेक्स्ट दिला सॉरी प्रोबेबिलिटी ऑफ नॉट अ रेड बॉल सो आमकां फाइंड आउट करूंक जाय कितले रेड बॉल ना ते नॉट अ रेड बॉल म्हटल्यार कितें रेड बॉल ना ते ओके सो कितले रेड बॉल ना हांगासर म्हणजे ना म्हटल्यार खंयचे रिमेनिंग खंयचे उरले रेड बॉल तो कन्सिडर करिना जाल्यार ब्लॅक आणि व्हाईट उरले सो 18 आणि 17 कितलो जालो 18 आणि 17 35 आणि टोटल नंबर ऑफ बॉल कितले 50 सो हे कॅन्सल केले पायाच्या टेबलान कितलो येतलो 5 7 जा आणि 5 10 जा सो ही हेंची कितें जातली प्रोबेबिलिटी जातली ऑफ नॉट अ रेड बॉल okay so like this you have to solve this problem okay video like and subscribe कराच thank you